दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 28 तारीख 2024. पुनर्जीवन जातली तेन्ना. लुकाचे शुभ वर्तमान आवेसवड 14 वोट 14 आनी ताचो निमाणो भाग असो म्हणटा पूण प्रमाणीक मनशां पुनर्जीवन जातली तेन्ना तुका मजुरी मेळटली. जायते जाण जी समजतात की समाजाची सेवा करप म्हणल्यार ते देवाचे नजरेन एकदम बरें, आनी थोडे जाण आसात पळय ती समाजाची सेवा करच्यान म्हणल्यार चड पयस रावतात आनी म्हणटा आमी ओत्मीक आनी प्रमाणीक जिविताचेरूच आनी पवित्रपणाचेरूच फोकस करचो म्हणून. बट तशें न्हय तें. कितें दोनी सांगाता आमी तें करूंक जाय आनीक तुज्यान हें दोनी देवाक तुवें भेटोवंक जाता. कित्याक क्रिस्तान जेन्ना बरी खबर परगट केली गरिबांक, त्याच वेळाचेर ताणें तांचें जी कोण पोटान उपाशी आसलेलीं पळय ती भुकेल्लीं आसलीं तांकां ताणें जेवणूय दिलें. आनीक त्या पासत एक बॅलन्स आसूंक जाय. आमी समाजाची सेवा करप आनीक देवाचें उतर परगटप. आनीक जेन्ना जेजू क्रिस्त जें जिवीत सुभागी आसा जाल्यार तो म्हणटा कितें तुमी कोणाक येवकार करूंक जाय, आमंत्रण दिवंक जाय. लुकाचें शुभ वर्तमान आवेसवड 14 वोट 13 आनी 14. पूण तुमी जेवण दिता तेन्ना दुबळ्यांक, कोड्ड्यांक, खोट्यांक, थोट्यांक आनीक कुड्ड्यांक आपय. तांच्यान तुजें आपोणें बाद करूंक जायना म्हणटोच तुमी भागी जातली. पूण प्रमाणीक मनशां पुनर्जीवन जातली तेन्ना तुका मजुरी मेळटली. तूं सुभागी जेन्ना तूं गरिबांक आदार करताय. आनीक देवाचें उतर म्हणटा घेवचे बोलदेक दिवप म्हणल्यार चड सुभागी. आनीक जेन्ना तूं गरिबांक दिताय पळय तेन्ना तूं सोमयांक दिता तशें जाता तें. आनी जायते व्हड फिलॉसॉफर पासून ते म्हणटात एका गरिबाच्या तोंडाचेर जेन्ना तूं हांसो पळयता पळय जाल्यार तूं ताच्या तोंडांत तो हांसता पळय तितून देव दिश्टी पडटा. आनी हिब्रूचें पुस्तक आवेसवड 13 आनीक वोट 2 म्हणटा पोरक्यांक तुमगेर बिराड दिवंक विसरूं नाकात. अशें करून थोड्या जाणांनी नकळो आसतना देवाच्या दुतांक आपल्या घरांनी घेवन तांचो परामर्श केलो. आनी पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा तो राजा तेन्ना मागीर तो उजव्या हाताक बसलो तो म्हणटलो येयात तुमी जी म्हजे बापाची जावन आसात पळय आनीक बापाचें राज तुमकां आदी फुडेंच ह्या संवसाराची बुन्याद घालचे पयलींच ती तुमकां लागून आसा. आनीक कित्याक हांव जेन्ना भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव जेन्ना ताणेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव पोरको आसलो पळय तेन्ना तुमी म्हजो परामर्श केलो, हांव विंगडो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवन दिलें, हांव दुयेंत आसतना तुमी म्हाका भेटोवंक आयले, हांव प्रिजावन आसतना तुमी म्हाका मेळूंक आयले. आनी उपरांत जो प्रमाणीक आसा पळय तो म्हणटलो सोमया आमी हें केन्ना केलें, तूं केन्ना भुकेल्लो आसलो, केन्ना ताणेल्लो आसलो, केन्ना तुका आमी पिवंक दिलें. मातयेव आवेसवड 25 वोट 30 आनी 4 ती 30 आनी 7. आनी उपरांत राजा तांकां असो जबाब दितलो हांव तुमकां सांगता जें तुमी पळय हे ल्हान आसा पळय सारके दुर्बोल आसात पळय तांकां केलें तें म्हाका पावलें. मातयेव आवेसवड 25 वोट 40. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी सुभागी आसोंक तुमी देवाचें उतर वांटूंक जाय, परगटूंक जाय. आनी त्याच भाशेन तुमकां संदी मेळटा पळय तितलेंय तुवें गरिबांकय आदार करूंक जाता तितलें पळय तुवें तांकां आदार दिवचो. आनीक तूं वर्ती बेसांवां ह्या संवसारांत आनीक शासनांक तूं जोडटलोय. नियाळकोर मातयेव आवेसवड 5 वोट 40 आनी 5. हे पोरी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातले, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशांचेर उदेसो कोत्ता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशांचेरूय घालता. आमेन. सकाळचें वचप
पयलो राजा अवेस्पोर 3, 4 आनी 5 आनी सांचे वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्पोर 20 वोट 1 ते 24. सगळेच परचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.